Welcome back to Ingwa News. Veteran Dr. Devidas Shirodkar from Pernim was felicitated by Navchetna Yuvak Sangh on the occasion of Doctors' Day. Dr. Shirodkar has served the community for over 51 years and the organization honored his lifelong dedication to medical service. आणि ज्या तरेन ताणी म्हाका ऑपरेशन म्हजी सेवा केल्या ही म्हजी सेवा अशीच अखंड चालू रावची किंवा हाज्या पेक्षा देवान म्हाका बरी बुद्धी दिवन आनीकूय कितें तरी म्हज्या हातान बरें घडचें म्हजी पयली विनंती सगळ्यांक म्हजे देवी कडेन म्हजें मागणें आनी तुमकां म्हजें सांगणें की ज्या तरेन हांव कितें करत आयलां तेंच म्हज्या हातान हाज्या फुडें घडचें. नंबर 2 खरें सांगत म्हणजे आज हांव एक चक्रव्यूहान सापडला पण हो चक्रव्यूह प्रेमाचो पूण म्हाका आनंद आसा. जाल्यार 8 वर्सां तरी निश्चित जाली 7 वर्सां हांवें सामकें ठरयल्लें. प्रकाशाक खबर आसत की खंयच्याच व्यासपीठार वचून भाशण करप ना, खंयचो सत्कार सन्मान करून घेवप ना आनी ह्या म्हज्या हाका हांव सारकोच जगला. म्हाका खूब आमंत्रण आयल्या, म्हाका खूब अशें सत्कार करपाचें आमंत्रण आयलां. प्रकाशाक खबर आसा सारकी कोणें आपयलां. शेवटी हांवें प्रकाशाक सांगिल्लें अशें जर कोण आमंत्रण दिवपाक आयलो ताका भायल्या भायर म्हजे कडेन भितर धाडूं नाका कित्याक म्हाका जड जाता ना म्हणपाक. तूं भायल्या भायर कित्याक तूं कोण उलयता म्हज्या पेक्षा आमी भायल्या भायर ताका हें करता. आनी प्रकाशान अशें कितल्या लोकांक अशें हें केलां तो तोच सांगतलो. पण म्हज्या तरी हातून 7-8 लोक अशे आयिल्ले हालींच्या ज्या 2-4 वर्सां सवा म्हणजे ग्रूप पुणी जावन नाल्यार संस्था आयिल्ले आनी तांकां म्हजो सत्कार करपाचो आशिल्लो पण हांव सत्कारा पासून भायर रावला. तशेंच फक्त एकूच कार्य हांव व्यासपीठ म्हणटा तें व्यासपीठ म्हणिना. हांगा गणपतीची लॉटरी आनी सरस्वतीची ती गणपतीची लॉटरी आसा न्ही ती जाली आतां 27 वर्सां ते म्हजे कडल्यान ओपन करून घेतात. तांकां कितले सांगलें बाबा रे हांव येवचो पण ते आनी एक वर्स ते म्हणपाक आमी अंदू लॉटरीच काडिना म्हणपाक तुम्ही जर हांव जर येना तर म्हणाले आमची लॉटरी आमी काडिना. इतल्यार पावले ते स्टेजीचेर पावले. पूण हांवें आतां ती एकूच हें कित्याक खबर ना म्हाका. हांव म्हणटा तें गणपतीची इच्छा जाल्यार गणपतीचें कार्य तें हांव करता. थंय एक व्यासपीठार हांव एक अशें 2 शब्द उलयता आनी दुसऱ्या हाका तशें आज तुमी जे कितें इम्प्रोम्प्टू म्हणटा म्हणजे अचानक कितें घडलां तातूंत म्हाका आज उलोवचें पडलें. पण हांव खरोखर धन्य जालो इतल्याच खातीर की हांव जें कार्य केलां तें हांव केन्नाच समजूंक ना हांवें कितें कार्य केलां. हांव इतलोच समजता की हांव दोतोर जाल्लो हेंच करपाक आनी तेंच हांव करता. लोक म्हणटात तुमी त्याग केलो तेन्ना हें केलो म्हाका दिसूंक ना. खऱ्यांनीच दिसूंक ना, केन्नाच दिसूंक ना. हांवें जें केलां आनी मना पासून केलां. म्हाका जें कितें करीन दिसलें तें केलां. कोणें पयशे दिले ते घेतल्या. ताकार बसून हांवें 1975, 76, 77 हांवें पेशंट तपासला. हांवें इतली गरिबी पेशंट पळयल्या की म्हाका लज दिसताली तांचे कडल्यान 2 रुपया घेवपाक. तांचे कडेन कांयच नाशिल्लें. ते चुलीर अशी चूल आसताली ही रांदून तेन्नाची पेडण्याची 75 आनी असो पेशंट तांची म्हातारी न्हिदिल्ले आसताली. ते आगे कडेन सहज विचारतलो मी तेन्ना मातशे पेडण्याचे शब्द आगे कडेन कित्याक घातले तेका झोप वयो म्हणटाले. झोप गरमी पेशंटाक इतली परिस्थिती आशिल्ली आतां खबर आसतलें. हो म्हजे पयलीचो पेशंट म्हजो पायलो हो बी म्हाका पयलो कळ्ळें तुका. कळ्ळें अशे परिस्थितींत तांचे कडेन म्हाका बसपाक काय पांच सुद्दां नाशिल्लो. साप दितालो म्हाका ते साप म्हणजे काय बोडपाचेर बसून हांवें हांगा पयलीं पण हांवें केन्ना कोणाक म्हणूंक ना हांगा अशें आसा कित्याक हांव जाणा हांगा कितें परिस्थिती हांगा कितें हें आसा तें. हांगाच्यान पळय म्हणजे समोर येते वचून जाल्यार वाट नाशिल्ली. आतां एक सर रावतात ना थंय वचपाक वाट नाशिल्ली. सोदून वचपाक मोटरसायकल सोड अशी परिस्थिती पेडण्यान आशिल्ली. वळप्यां हांव हाज्या सादेवा खबर आसतलें वळप्यान जे फुडें उदान जालें हें 3 किलो 2.5 किलोमीटर चलून गेलो हांव मेरे वयल्यान मेर सोड पण रस्त्या वयल्यान ते मेरे कडेन वचपाक इतलो चिकोल आसता इतलो सुद्दां म्हाका इतलो जातालो म्हणजे बाकीच्यांक इतलो जातलो पडटा. त्या चिकलांचेर हांव गेलो अशी परिस्थिती आशिल्ली. पूण म्हाका केन्नाच दिसूंक ना हांवें कितें कार्य व्हडलें केलां. कित्याक समज म्हणजे तकली तयार आशिल्ली की अशें म्हाका काम करचें पडटलें. ते हांगा पेडणेच्योच गजाल आसता. पयलींचो सांगता ते धनगर वयर रावताले आतां ते व्हडल्यो कॉलनी जाली पेट्रोल पंपाच्या वयर. पेट्रोल पंपाच्या समोर मालप्यार थंय मोटरसायकल चडून वयर चडून गेलो. आतां ते लोकांनी तो प्लॉट घेवन बंगले बांदता व्हडले व्हडले.
राजकीय रूप म्हाका व्हरताले, राजकीय येताले, हे काम तो नाम कितलो हांव गेला. लोकांमध्ये एक प्रेरणा म्हाका मेळोंक जाय फुडले तरुण पिढयेक, म्हणून हो सन्मानाचें होणें गरजेचें आसता अशें हांव समजता. ह्या जागतीक डॉक्टर दिना निमित्तान हांव परत तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता आनी देवी भगवती प्रार्थना करता की तांकां तेंचे जशें लोकांच्या आमच्या सेवा केली तशें तेंचें आयुश्य जें आसा खरेंच खूब निरोगी सुंदर जावचें आनी तेंचें आयुश्य भरपूर आसचें अशी तांकां देवी प्रार्थना करता. त्यांच्या कार्यात जितके सगळ्यांनी शुभेच्छा दिवप तितले कमी आसा. आणि त्यांच्याच बरोबर त्यांचे सहकारी मित्र प्रकाश हे सुद्धा तितक्याच आपल्या प्रेमळ मनान म्हणतात तसे प्रत्येकाक बस उठ करून भितर ती सेवा दितात. त्यांचे बरोबर प्रत्येक गोष्ट त्यांना सहकार्य करतात. अशा ह्या आमच्या डॉक्टर देवीदास शिरोडकरांक हांव माझ्या वतीन आणि आमच्या सगळ्या पेडण्याच्या वतीन त्यांच्या ह्या कार्याचे अभिनंदन करता. त्यांच्या कडल्यान अशीच सेवा घडो अशें मागता. भगवती चरणी त्यांचे कडेन त्यांचे आयुष्य आरोग्य त्यांचे बरें आसचें अशें मागता आणि ही सेवा अविरत अशीच चालू रावची. आणि हे एक वेगळ्या पद्धतीचे असे क्लिनिक असा हातूंत भितर वेगळे पॉझिटिव्ह वायब सदांच मेळटा आणि डॉक्टरांचे जे कार्य आसा हे कोणाची तुलना त्या कार्याक जावपाक शकना. हे व्हडले डॉक्टरांचे कार्य आसा. हांव डॉक्टरांक समस्त पेडणेकरांच्या वतीन हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटलो. हो एक ल्हानसो गौरव तुमचे ऋण फेडूं निश्चित शकना, पण निश्चितपणान एक कर्तव्य भावनेंतल्यान सामाजिक बांधिलकी जपून आमी सगळे जाण तुमच्या आपुलकेन तुमचे कडेन ह्या डॉक्टर्स डेच्या निमतान आयले. तुम्ही आमचो तो स्वीकार करतले त्या बद्दल कांय दुमत ना आणि तुमकां उदंड आयुष्य आरोग्य मेळचें आणि डॉक्टरांचे सगळ्यो मनोकामना पूर्ण जावं